Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plots ranging from 230 to 300 square meters, starting from rupees 15 to 17,000 only. Call now. पाय पडून पडून येलो बाबा आडरे देंग का ना करे रामा तुझ्या माथ्यावर कोणी घातलं ते म्हणते काय रामा सगळे तुका लोकांच्या पडलं रे तुझे कोण परिचित ना म्हणतो तो तुमचं काल आम्ही रावता कोणी आमची पावजी ती काल सांचो आमकां फोन येयलो 7:30-8 हजार म्हणून किती ना म्हणून गायब जाल्या सो मागीर आमी सगळ्यांक इन्क्वायरी केली आनी मागीर आयज आमी सकाळीं हांगा आयले हांगा आयले आमकां कळ्ळें की चप्पल आसा तिजें सो तिणें थंय उडी मारलो डावट सगळ्यांक सो ताका लागून मागीर आमी पळयले पयले आमचे पंचाक बी घेतलो हांगासरले स्थानीक पंचाक आनी आमी सगळीं हें केली पुलीस पुलिसार गेले थंय कंप्लेन रजिस्टर तेजे पयलीं तेजे भाच्यानूय केल्ली कंप्लेन सो मागीर पंच म्हणपालो तुमी चला आतां आमी वयर सरतना सांगता तितले आमी वचपाक परत आमकां फोन आयलो की ती गावली बॉडी उबल्या म्हणून पोस्टमॉर्टम आतां ती तिका सगळी हें फॉर्मेलिटी करून तिका पोस्टमॉर्टमाक व्हरता सगळे बी केला कसो स्वभाव बीन कसो स्वभाव म्हणल्यार स्वभाव तसो बरो आशिल्लो ती हांगा एकटीच रावताली सो आमी सगळे मोस्टली आमचें घर कोडरा सो पयलीं हांगा आवय बापूय आमचें घर बांदलेलें सो त्या घरान ती रावताली आनी तो भावा एक्सपायर जाता ती एकटीच रावताली आमी सावडे मतदारसंघाचे सावडे पंचायतीच्या जो आमे उदक आसा त्या वाडा भितर आसा थंय जर पळयत जाल्यार एन एस नार्वेकर हे जे खाणी जी मायनींग आसा तितून भितर पिठां त्या एक वयस कशी म्हळ्यार जी 60 वर्सांची बायल मनीस जी आसा ती कालच्यान बेपत्ता आसली ती अमिता गांवकर आसली आनी ती अशी म्हणटा की लोक म्हणटा की ती मन स्वभाव अशी बरी बायल मनीस आसली आनीक ती एकटीच हांगा ह्या गांवां भितर एकट्याची घरां रावताली आनी कालच्यान ती बेपत्ता आसली जेन्ना लोकांनी शोधाशोध केलो जे बरें मागते आसा तेंच्या शोधाशोद केलो आनी तेंची जी फॅमिली आसा इवन फोंडा आसतली ते येवन किंवां सावडे कुडचडे आसतले तेंच्या येवन हांगा शोधाशोध केलो आनी ते चप्पला वयल्यान तेंकां कळ्ळें की तिणें खंय तरी उडी मारलो मागीर पुलिसान सगळें इन्वेस्टिगेशन करता पुलिसान शोधाशोध घेतलो आनीक तेन्ना ती आयज 15 ऑगस्टा दिसा आयज ती सकाळची उबलेली दिश्टी पडली आनी तिचो जो मृतदेह आसा तो उत्तरणी तपासणेसाठी हॉस्पिटलांत व्हरता आनीक मोस्टली फाल्यां तेजें पोस्टमॉर्टम जातलें आनी फाल्यां ती तेंच्या फॅमिलीच्या स्वागीन करतले पूण लोकांचे जे बायल मनीस आयल्यो त्यो सांगताले की मन मेळावं आनी बरी अशी ती जाणटी बायल आसली इन गोहा ती उदय देकर सावडे.